मगर सुनो, जुलाई महीनो आमक कर्मेलितांक विशेष महीनो कित्याक म्हळ्यार जुलाई महीन्यांत आमची आवई आनी आमची भयण कार्मेल राणयेचें फेस्त आमी आचरण करता. हें एक भोव लोकां मोगाळ फेस्त आनी ह्या फेस्ताक आनी एक नांव आसा बेंतिणाचें फेस्त. ह्या दियेसेच्या सुरवे थावन सयत हें फेस्त लोकांच्या काळजांनी तें उरलां. कित्याक म्हळ्यार ह्या फेस्ताक बेंतिणाचें फेस्त म्हणटात. आमी सगळीं बेंतीन न्हेसतांव आनी ह्या वरवीं आमचो मान मोरयेक फाटयता मात्र न्हय, आमकांच समर्पण दिता. ह्याच जुलयांत आमी 16 तारखेर मोरयेचें फेस्त आचरण करता. पूण 16 तारीख सोमार जाल्ल्यान सोमेस्तांक ह्या फेस्तांत वांटो घेवंक जायना देखून आमी कार्मेल गुड्यार कार्मेल मायेचें फेस्त वा बेंतिणाचें फेस्त 15 तारखेर आयतारा दवरलां. सकाळीं 3 मिसां आसात. पयलें 6 वरार, ताचे उपरांत 7:30 वरार आनी 9 वरार. ह्या 3 मिसांक मोरयेची बेंतीन आमी वांटतल्या. आनी सांजेर दाबाचें फेस्त मीस आसतलें 5:30 वरार. आमचे गोवळी बाप मानदीक दोतोर लुईस पावलोसो हजर आसतले. ह्या फेस्ताक तयाराय जावन 9 दिसांनी आमी नोव्यान करतल्या. फाल्यां थांव म्हणजे 6 तारखे थांवन 14 तारखे म्हणसर सांजेच्या 6 वरांच्या मिसार आमी नियाळ करतल्या आनी ताचे उपरांत कार्मेल मायेक नोव्यान करतल्या. ह्या नोव्यानांक आनी तशेंच 15 तारखेर फेस्ताक तुमकां समेस्तांक कार्मेल गुड्या वयल्या सर्व कार्मेलीत प्राद आनी भावांच्या नांवान तुमकां आपोवणी दिता. समेस्तांक तुमकां मोगासो येवकार.